अंबावली कपेल भाटान 2 दिसांचो ट्रायबल फेस्टिवल चालू आसा। केप्यां आदिवासी संघटनान कला आणि संस्कृती संचालनालय आणि ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या जोड पालवान हो फेस्टिवल घडोवन हाडला। केपें हो तिसरो जिल्लो जावपाक जाय। हांगा ट्रायबल लोकांचो आस्पाव चड प्रमाणांत आसा। हाका लागून हांव अधिवेशनांत हो मुद्दो मांडटलो। कार्यावळी वेळार कुडचडचो आमदार निलेश काब्राल उलयलो। जे पारंपरीक वस्तू हांव सदांच म्हणटा की ज्यो दायजान दिल्ले म्हणजे आमचे ट्रेडिशनल वस्तू फुडें व्हरपाक जाय आनी फुडें व्हरून जशें राजन बाबान सांगलां की आमचे फुडले पिढी दिवपाक जाय आनी बरें दिसता की फुडली पिढी जेजो बाबान सांगले भशेन की इन्वॉल्व जाता। म्हणजे यंगस्टर्स जे आज खूप शिकल्या पण आपणाचे ट्रेडिशन विसरपाक जायना आनी आमचे ट्रेडिशना भितर ज्यो गोष्टी आमचे फाटल्या आवयन वा ताचे पंजांनी केल्ले आसा हे फुडें व्हरपाचें काम ही आमची भुरगीं करता म्हणून हांव तांकां सगळ्यांक शाबासकी दिता। पूण हांगा एक 3rd डिस्ट्रिक्ट जे ह्या भागांत जावपाक जाय हो भागा खातीर हांव उलयल्लो आसा आनी तो ST डिस्ट्रिक्ट जावपाक जाय कित्याक सरकाराचे सेंट्राची खूब स्किमी आहा, स्टेटीची खूब स्किमी आहा आनी आमच्या हांगा 33% प्लस केपें तालुकान ST भाव आनी भयणी आहा। सो हेजे खातीर हांकां फायदो जावचो आनी हांकां फक्त फायदो आपणाचो न्ही म्हणजे आपणाचे जे दाय सांबाळून दवरपाक जाय ते फुडें व्हरपाक जाय तेंय सांबाळून दवरचें। आता ह्या निमित्तान ते सगळे येतले म्हणून आमी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या तर्फे 500 लोकां खातीर फ्री स्पेक्टिकल्स 500 पसून स्पेक्टिकल्स आहा ती आमी फ्री दितले कळ्ळें न्हू सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान आनी म्हज्या आमच्या सगळ्या ऑफिसांतल्या हातूंतल्यान हो एक कॅम्पय जातलो। सो लोकांक ह्या गांवांत भितर दोतोर येतले चॅकअप जातले तशेंच स्पेक्टिकल्स ऑन दी स्पॉट तांकां मेळटली। आदिवासी समाज जो आसा गावडा कुणबी वेळीप हे तिनूय जे समाज आसा हे प्रोटो ऑस्ट्रेलियन रेशियल स्टॉकाचे आनी आमच्या हांगासर हो जो उत्सव आसा हो आमकां दाखयता आमच्या आदीम संस्कृतायेचें दर्शन आनी आदिवासी समाजान आमच्या गोंयच्या मुळाव्या संस्कृतीचें पुजवण केला। ती संस्कृती जी आसा ती केळिल्ली आसा आनी त्या संस्कृतायेचें दर्शन आमकां तेंच्यांनी घडयल्लें आसा। आयच्या ह्या महोत्सवाक हांव जो उपस्थित आसा तो हो जे दायज आसा हे पळोवपा खातीर हांव खास येयल्लो आसा आनी आमच्या पुर्वजांचे दायज आदीम वसाहतकारांचे दायज कशें आसा हे कोणी विचारले जाल्यार तेंच्यांनी हे सगळें पळयले उपरांत तांकां खऱ्यांनीच समाधान मेळटली, तृप्ती मेळटली। वालोर दिवपाक जाय आनी कोणाक वालोर दिवपाक जाय जे लोकांक आपल्या कम्युनिटीचो आपली परंपरा सांबाळपाचो आपले ट्रेडिशन आनी कल्चर सांबाळपाचो मोग आसा पळय तांकां। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख।